हांव जेन्ना पेडण्या येयल्लो तेन्ना सदांच हांव आमच्या शेतकऱ्यांक सपोर्ट करतालो. तशेंच आतांय बी ना म्हटल्यार 4.5 वर्सां जालीं, म्हाजो सपोर्ट हो सदांच शेतकऱ्यांक आसतालो आनी हेज्याय फुडें आसतलो. तेका लागून सगळ्यांनी जे बियाणे आनी जे सारे आयज तुमकां लागून हाडलेले आसा, ते सगळ्यांनी तुमी सुशेगाद आयज रावचे हांगासर आनी सुशेगाद ते घेवन वयचेय बी. आनी मातसो टायम जालो, तेका लागून तुमच्या कडेन हांव क्षमा मागता. जे आयज तुमी सगळ्यांनी हांगासर येयल्ले आख्ख्या पेडणेचे, आनी अशेंच तुमी शेती करपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान दिसून येता, खूब जाण आमचे भाव हे शेती करतात म्हणून. आनी अशेंच म्हाजो सपोर्ट तुमकां आसतलो. आनी जेन्ना भात कापणी आसतली, त्याय टायमार तुमकां मिशिनाय फ्री मेळटली. लास्ट इयरूय हांवें तुमकां मिशिनां फ्री दिल्ली. हेच्याय पयलीं तुमकां खुबशे हांवें हे दिल्ले, आमचे जे शेवडे दितलो. तेका लागून आनिकूय एक तुमकां सांगूंक सोदता, जे आतां 8 म्हयन्यान हांगासर आमच्या पेडण्यान इलेक्शन जातले, त्या टायमार आतां तुमकां खबर आसा, हांगासर अळमी जायत येयल्ली आसा. तेका लागून अळम्यांचेर लक्ष दिवचें न्हू. तेका लागून जे आमी काम हांगासर कितें केल्लें आसा, तें तुमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी तुमकां सगल्यांक दिसून येता. तेका लागून सगल्यांनी म्हाका जो सपोर्ट दिल्लो आसा पयलीं, तसोच आतां हेज्या फुडें बी तुमी सपोर्ट दिवचो. आनी जे आयज बीजेपी म्हणटात सगळे जाण आनी सगळी अळमी हांगा येयल्ली आहा, ते म्हणटात कितें सगळे आमी बीजेपी, पूण बीजेपी एकूच आसा जी पेडण्यान आसा पळय, ते हांव बीजेपी एकलोच आसा. अशेंच तुमी सगळी बीजेपीक सपोर्ट करचो आनी सगळ्यांचो सपोर्ट असोच तुमचो आसचो. म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो. देव बरें करूं सगळ्यांक म्हणटा.